बद्दल किंवा आर्थरायटीस ह्या विकारा बद्दल तुमचे कितेंय प्रश्न आसा ते सगळे तुमी ह्या कार्यावळीन म्हाका विचारा आनी म्हाका जाता त्या प्रमाणे हांव ते तुमचे प्रश्न लग्न सोडोवपाचो हांव प्रयत्न करतलो. नमस्कार. कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो येवकार. इश्टानो, दर एका एपिसोडान एका नव्या दोतोराक घेवन हांव तुमच्या मुखार आसता. आयचो हो दोतोर जो आसा ऑर्थोपेडिक्साचें शिक्षण करून फुडें जॉयंट रिप्लेसमेंट सर्जरी ताणें शिकून खुबश्या पेशंटाक आपल्या नी रिप्लेसमेंट करून हिप रिप्लेसमेंट करून चलपाची एक नवी दिशा तो दिता. घेवया आयच्या दोतोराची डॉक्टर रोहन देसायची एक ल्हानशी वळख. डॉक्टर रोहन देसाय हेणे आपले MBBSचे शिक्षण गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान पुराय केले. डॉक्टर रोहन हेणे सिंगापूर जनरल हॉस्पिटलांत जॉयंट रिप्लेसमेंट संदर्भात काम केलां. ते पार्शियल अँड टोटल नी रिप्लेसमेंट, टोटल हिप रिप्लेसमेंट, कम्प्युटर नॅव्हिगेशन सर्जरीज ह्या क्षेत्रांत पारंगत आसात. डॉक्टर रोहनान आयज मेरेन 1000 वयर नी अँड हिप रिप्लेसमेंट्स केल्या. एका पेशंटाचेर बायलॅटरल नी रिप्लेसमेंट सर्जरी करपाक डॉक्टर रोहन आनी त्याची टीम यशस्वी जाल्ले. सध्या ते मणिपाल हॉस्पिटलांत कन्सल्टंट हिप अँड नी रिप्लेसमेंट सर्जन म्हणून कार्यरत आसा. डॉक्टर रोहन, आयच्या कार्यावळीन तुका येवकार. थँक्यू. सो दोतोर, जस्ट टू स्टार्ट द प्रोग्राम आनी आमच्या व्ह्युअर्सांक म्हाका याद करूंक जाय की आयचो कार्यावळ लायव्ह आसा. सो तुमी आमकां फोन इन करूं येता. आमचे कॉल नंबर्स जावन आसा 24904444 आनी 24904445. ते भायर आमी लायव्ह आसा युट्यूबाचेर आनी फेसबुकार. थंय तुमचे क्वेश्चन्स तुमी आमकां मेसेज करूं शकता आनी आमी नक्की तुमच्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो दिवपाक तयार आसा. सो दोतोर, टू स्टार्ट द प्रोग्राम, आर्थरायटीस हे कितें? वॉट कायंड ऑफ डिजीज इज दीस? सी, आर्थरायटीस इज ऑर्थोपेडिक कंडिशन जितून कितें जाता की बेसिकली आमच्या बॉडीन जे जॉयंट्स असतात, लायक नी जॉयंट आसा, हिप जॉयंट आसा, एंकल, तरे जॉयंट आसता, तांकां एक गादी आसता भितरल्यान, ताका आमी कार्टिलेज म्हणटा. ती कार्टिलेज जवळ जवळ 2-3-4 मिलीमीटर जाड आसता. ती कार्टिलेजान झरपा लागता आनी ती वचपा लागता आनी मागीर सकयल्लो पोन्सो जो बोन जेन्ना एक्सपोज जाता त्या कारणान लोकांक जो जॉयंट दुखपा लागता आनी तो सुजपा लागता. सो ताका बेसिकली त्या डिजेनरेटिव्ह कंडिशनाक आमी आर्थरायटीस म्हणटा. पूण आर्थरायटीस जे जाता ते खंयच्या वयान जावं शकता? भुरग्यापणीच जाता काय नो जाणटेपणीन या मिडल एज अशें आसता? हय, सो तो प्रश्न एक्चुअली आमी आन्सर करपाक ताका की एक्चुअली कशें आसता की आमचे कडेन तरेतरेचे आर्थरायटीस आसता. थोडे आर्थरायटीस तुमकां लायक भुरग्यापणान जाता, ताका म्हणटा आमी जुवेनायल आर्थरायटीस. थोडे तुमकां लायक एडल्ट एज ग्रुपान जाता 20 मागीर. सो तितून सुद्दां तुका वया गटा प्रमाणे तुका ऑस्टिओ आर्थरायटीस म्हणून आसता, जी नॉर्मली 50, 60, 70 वर्सां जाली मागीर सुरू जाता. किंवा रुमॅटॉयड आर्थरायटीस आसता, जी चडशी लायक 20 ते 40 वर्सांच्या ह्या वयागटान सुरू जाता. युरिक एसीड आर्थरायटीस आसता, जी खंयच्याय वयान तुमकां जावं शकता. सो अशें तरे वयागटान तुमकां आर्थरायटीस जावपाचें प्रमाण चालू आसता. ओके. सो जशें तुवें सांगलां आर्थरायटीस खंयच्याय जॉयंटान जावं शकता. सो खंयचे कॉमन जॉयंट्स जे मोस्टली अफेक्टेड विथ आर्थरायटीस अशें आसा? सो आमच्या बॉडीन मोठे जॉयंट आसता आनी बारीक जॉयंट आसता. सो ऑस्टिओ आर्थरायटीस जें आसता ताचें प्रमाण मोस्टली आमकां धोपरान दिसता, सो नी जॉयंट आमचो. तर मातशें तुका हांव इंटरप्ट करतलें. एक कॉल आसा आमकां. हॅलो. हॅलो. येस, विचारा, प्रश्न विचारा. जलशी उलयता मडगांवांतल्यान. ओके. हॅलो दोतोर. हॅलो मॅडम, सांगा. दोतोर, कितें जाता तूं, हांव तुमचे मेळिल्लें, म्हाका न्ही आर्थरायटीस एका पांयां ऑलरेडी जाल्ली. ओके. 10 वर्स जाली. ऑपरेशन बी सांगिल्लें, पूण तितली गरज पडली ना, कित्याक तो पांय म्हजो बरो आशिल्लो. आतां एक म्हयनो पयलीं म्हाका ती मडगांवांत 3 दोतोर जाले. पयले दोतोरान सांगलें दुसरो पांय म्हजो दुखू लागलो, ताका स्वेलिंग आशिल्लें. सो एका दोतोरान सांगलें म्हाका तुका ऑपरेशन करचें पडटलें. म्हाका ताका पटलें ना, हांव दुसरें ओपिनियन घेतलें. दुसरो म्हणपाक लागलो कांय जावना, तुगेलें मातशें कॅच आयलां. तेंय गेले. तिसरो दोतोरा म्हळ्यार गेले, म्हाका हांगा आयकलेलें पटना. तिसऱ्यान म्हाका सांगलें तुगेले असलो आमी ब्लड टेस्ट केले, तुगेले रुमॅटिक आर्थरायटीस सुरू जाला. ब्लड टेस्ट केले, ESR बी सगळें खूब हेवी, सो म्हण कितें तेय खूब चड मेळ्ळें.
सो तांणी म्हाका ट्रिटमेंट सुरू केलो. आतां हे अशे वेगवेगळे ओपिनियन कित्याक 3 दोतोराचे 3 जाता? एकलो ऑपरेशन करून म्हणल्यार पेशंट कन्फ्यूज जावपाचो न्ही. मॅडम तुमचे एक अर्थरायटीस दोतोर म्हणजे तिगांयचे ओपिनियन सेम जावपाक जाय आशिल्लें. मॅडम तुमचे वय कितलें? तुमचे वय कितलें म्हणजे मॅडम? आतां 59. 59 न्ही. तुमकां खंयचो जॉयंट दुखता? म्हजो ऑलरेडी रायट गेल्लो आसा आनी आतां लेफ्टा सुरू जाला. 15 दीस जाले स्वेलिंग जावन पांय दुमडपाक सुद्दां जायना इतली परिस्थिती. बरें, सो तुमकां लेफ्टाचो एक्सरे केल्लो आसा एका पांयाचेर उबो रावन? हय, एक्सरे काडला आनी दोतोरान सांगलें तर तुका रुमॅटॉयड तुका सुरू जालो. हें केन्ना विक्टरान एकदां काडिल्लो हांवें 4 म्हयने पयलीं. तो रिफर केलो हांवें. आनी इवन तुमचे पर्यंत सुद्दां हांव आयलो अपोलोन. तुमी म्हाका ऑपरेशन सांगिल्लें हें हांव बेश्टेच तुमचे कॅम्प करतालो म्हण हांवें तेन्ना सांगलें. पूण आतां हे 3 जाता. आतां पयलीं दोतोराचें आयकल्लें म्हणून बरें पडलें. नाल्यार ऑपरेशन केलें हांव आनी म्हणजे हांव म्हणटा कितें जेन्ना म्हणजे रायटाक ऑपरेशन आसता लेफ्ट कित्याक आमगेलें दुखता आनी ताका कित्याक ऑपरेशन सांगता तूं? बरें, म्हाका समजलें ना कितें म्हणटा तें एक्झॅक्टली. न्ही तुमचे शॉकिंग इज जाता दोतोर की 3 अर्थरायटीस डॉक्टर हाव कॅन गिव्ह 3 ओपिनियन. न्ही मॅडम तुमचें आतां रायटाचें ऑपरेशन जालां काय जावं ना? जावं ना, हांवें करूं ना कित्याक म्हाका कांय त्रास दिना. कांय त्रास दिना तो. सो आतां दावे धांवपड तुमकां त्रास करता? डावे सॉलिड म्हणजे स्वेलिंग आसा ते व्हडलें. आतां म्हाका दोतोरान वखद दिली 100 वखद घेतले हांवें आतां पोटान. म्हणजे म्हाका भंय पडला म्हाका तिसरें कितें जाय म्हणून. बरें मॅडम, तुमी जाणा न्ही कितली मेडिसीन दिता ते. हय हय. बरें मॅडम, सी कशें आसता जाणा, तुमचो पयलीं एक्सरे पयलीं पळोवचो पडटा. तुमकां एग्जामीन करचें पडटा. तुमकां एग्जामीन तपासणी करतकीच तुमचो एक्चुअली तुमच्या जॉयंटान 2-3 पोर्शन आसता. तुमकां खंय दुखता तें पयलीं पळोवचें पडटा. तें आनी तुमचो एक्सरे आनी गरज पडली जाल्यार MRI स्कॅन, ह्यो 3 गोश्टी सपोज कोरोबोरेट करून सपोज आमकां पडटा की एक जॉयंट जाल्यार मागीर आमकां ऑपरेशना विचार करचो पडटा. सपोज जॉयंट जोरो ना आनी फक्त सुजला आनी तुमकां दुमटपाक त्रास जाता जाल्यार ताका फक्त वखदां घेवन आनी आयस पॅक्स घेवन थोडी फिजिओथेरपी करून तुमचो पेन कमी जातलो. सॉरी टू इंटरप्ट. एक दोतोर सांगता आयस लाय, दुसरो दोतोर सांगता गरम उदकात शेक घे. आतां एक्झॅक्टली पेशंटान करप कितें? न्ही, नॉर्मली दोतोराक आयसूच लावपाचो. कळ्ळें? दोतोर सुजलें फाल्यां आयसूच लावपाचें. ओके, सो इट मीन्स द डॉक्टर दुसरो सांगता रॉंग सांगता गरम उदकाचें लाय. सी तशें नसता तें. कितें जाता बेसिकली कितें जाता आयसान कितें जाता बेसिकली थंड जाता सो सूज कमी जाता. सो सपोज दोतोर सुजला आनी दुमटपाक त्रास जाता आयस लायल्यार सूज कमी जातली. इट इज कॉमन सेन्स. सो ताका लागून बेस्ट ऑप्शन इज आयस लावपाचो. सपोज तुमची मान दुखता. कॉमन सेन्स. अदर डॉक्टर सेज गरम उदकाचें लाय मात गरम लायता. ना डिफरन्स ओपिनियन आसूं शकता. देर इज नो प्रॉब्लम. पूण युजली आमी आमच्या प्रॅक्टिसान गेली 10 वर्सां प्रॅक्टीस करता मणिपालान आनी अपोलो आनी सगळे कडेन. वी नॉर्मली सदां रेकमेंड करता आयस लाय आनी सगळ्या पेशंटांक लागून आयसान बेनिफीट जाता. चुकून कोण तरी 100 1-2 पेशंट तो म्हणटा आपल्या आयस जमना म्हाका आयस लायता प्रॉब्लम जाता तांकां मागीर म्हणटा ओके माय तूं गरम उदक लाय. पूण युजली आयस इज द बेस्ट प्रॅक्टीस ऑल ओवर द वर्ल्ड. सो तुमी आयस लाया डेफिनेटली सूज कमी जातली. या बाय. ओके, सो दोतोर आमी जशें डिस्कस करी आर्थरायटीस इज मोस्ट कॉमनली अफेक्टिंग विच जॉयंट्स इन द बॉडी? हय, सो व्हडले जॉयंट आसता. सो आमचे कडेन नी जॉयंट आसता, दोपर आसता, हिप जॉयंट आसता, मागीर शोल्डर जॉयंट आसता, आमचे कडेन एल्बो जॉयंट आसता. सो हे जॉयंट नॉर्मली ऑस्टिओआर्थरायटिसान सगळ्यांक कॉमनली एफेक्ट जाता. ओके. पूण जेन्ना आमी रुमॅटॉयड आर्थरायटीस विचार करता किंवा एनी अदर इन्फ्लामेटरी आर्थरायटीस तितून एक्चुअली बारीक बारीक जॉयंट एफेक्ट चड जाता. सो बोटाचे जॉयंट्स, मनगडीचे जॉयंट्स, ते सोडून मागीर पांयाच्या बोटांचे जॉयंट्स. सो हे जॉयंट रुमॅटॉयड आर्थरायटीसान खूब कॉमनली एफेक्ट जाता. ते एफेक्ट जातकीच रुमॅटॉयड आर्थरायटीसान व्हडले जॉयंटूय एफेक्ट जावं शकता जशें नी जॉयंट किंवा हिप जॉयंट. सो आर्थरायटिसा प्रमाणे डिफरंट जाता. आतां जर आमी युरीक एसीड आर्थरायटीस जर पळयलें जाल्यार युरीक आर्थरायटीस युजली पांयाचो आखाणो ताजो जॉयंट आसता तो युजली तांबडो जावप सुजप हें फर्स्ट सिम्पटम की म्हाका युरीक एसीड आर्थरायटीस प्रॉब्ली जावं शकता. दोतोर आतां जशें तुवें सांगलां ऑस्टिओ आर्थरायटीस आनी रुमॅटॉयड आर्थरायटीस हांचे भितरलो डिफरन्स काय फरक कितें? सी ऑस्टिओ आर्थरायटीस इज अ डिजेनरेटीव कंडिशन जें वया प्रमाणे जाता. सो ती गादी हय सो दोपराची गादी किंवा खंयच्याय जॉयंटाची गादी आमी वापरून इतलीं वर्सां आमी वापरता, चलता, भोंवता, धांवता, ताचेर एक्सरसायज करता, इंजुरी जाता आमकां ताका लागून जे जराब जाता ताका म्हणटा आमी ऑस्टिओ आर्थरायटीस. आनी रुमॅटॉयड आर्थरायटीस किंवा आनी कसले आर्थरायटीस आमी इन्फ्लामेटरी आर्थरायटीस म्हणटा. सो तितून कितें जाता बॉडीन आमच्या रक्तान थोडे द्रव्य तयार जाता जाका लागून आमची बॉडींतले जॉयंट जे आसता ते भितर डिस्ट्रॉय जावपाक लागता. ताका म्हणटा आमी इन्फ्लामेटरी आर्थरायटीस. सो दॅट इज अ डिफरंट कॅटेगरी ऑफ आर्थरायटीस. ओके. सो दोतोर ऑस्टिओ आर्थरायटीस पळय आसा डज इट कॉमनली अफेक्ट द नी जॉयंट एंड इफ सो देन वाय ओनली द नीज? युजली कितें आसता नी जॉयंट इज अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स जॉयंट. ताका आमी पॉलिसेंट्रीक जॉयंट म्हणटा. म्हणजे ताका एकूच सेंटर ऑफ रोटेशन ना. तो बँड जाता ताका डिफरंट सेंटर ऑफ रोटेशन जायत रावता. सो ताका लागून इट्स अ व्हेरी कॉम्प्लेक्स जॉयंट. दुसरी गजाल नी जॉयंटाचेर फूल बॉडीचो लोड पडटा. हिप जॉयंटार लोड पडटा, नीचेर पडटा, एंकलार पडटा, बट नी इज अ कॉम्प्लेक्स. तिसरी गजाल बेसिकली नी जॉयंटाचेर कितें जाता लोड डिमांड चड आसता बिकॉज आमकां जंप मारपाक जाय, उडक्यो मारपाक जाय. सो ते सगळे गोश्टी करता नी जॉयंटार लोड चड पडटा एज कम्पेर्ड टू अदर जॉयंट्स. आनी चवथी गजाल नी जॉयंटा भितर खुबशे बाकीचे स्ट्रक्चर्स आसतात
सो लिगामेंट आसता भितर, मेनिस्कस आसता, कुशन म्हणटा ताका. कार्टिलेज एनिवे प्रत्येक जॉयंट आसता, पण लिगामेंट आसता, कुशन्स आसता, मेनिस्कस आसता. सो ह्या गोष्टींक बेसिकली इंजुरी जावपाक चान्स चड आसता. ह्यो इतल्यो गोश्टी ज्यो आसता त्यो नॉर्मली बाकीच्या जॉयंटान नसता, लायक एल्बो जॉयंट किंवा शोल्डर जॉयंट म्हणा वॉटेवर. सो ह्यो गोश्टी चड असल्या कारणान हांगा इंजुरी जावपाचें प्रमाण चड आसता. आनी त्यो जर गोश्टीक इंजुरी जाली आनी ती जर तुमी सारकी तुमी त्या टायमाचेर जर तुमी डील करूं ना जाल्यार मागीर तें जरपाचें प्रमाण वाडटा. सो ताका लागून नी आर्थरायटीस आमी ऑलमोस्ट 80% ऑफ द पेशंट आमकां नी आर्थरायटीस म्हणून येता. ताच्या मागीर हिप आर्थरायटीस आनी मागीर शोल्डर आर्थरायटीस ते मागीर येता. सो हिप आर्थरायटीस, हिप ऑस्टिओ आर्थरायटीस कित्या कारणांक लागून जाता डॉक्टर? सी हिप आर्थरायटीस एक्चुअली युजली इंडियन आनी भायर सुद्दां फॉरेनाक सुद्दां एक्चुअली हिप आर्थरायटीस प्रायमरी आर्थरायटीस जावपाचें कारण खूब कमी आसा. चडशे पेशंट आमचे कडेन जे येता ते सेकंडरी आर्थरायटीस म्हणून येता, ज्या कारणान तांकां पयलीं सपोज केन्ना इंजुरी जाल्ली, एक्सिडंट जाल्लो किंवा तेन्ना कितें फ्रॅक्चर जाल्लो, एक्सिडंट जालो, फ्रॅक्चर पडली सपोज, तेन्ना सपोज दुर्लक्ष जालें, तेन्ना एक्सरे करूं ना, सडनली कळ्ळें की लायक हार्ट मेलें भितरल्यान, अशें जाता. एक कंडिशन आसता ताका म्हणटा आमी एवास्कुलर नेक्रोसीस, एवीएन म्हणटा आमी ताका, जितून नॉर्मली ब्लड सप्लाय सडनली बंद जाता. सो केन्ना केन्ना ताका कारणां नासता, केन्ना केन्ना अल्कोहोलिजम किंवा स्मोकिंग किंवा सिकल सेल डिजीज, हिमोग्लोबिन्युरियस, प्रेग्नन्सी केन्ना केन्ना चुकून. सो ह्या कारणाक लागून सुद्दां केन्ना केन्ना तो जॉयंट भितरल्यान डिस्ट्रॅक्शन किंवा स्टिरॉयड यूज. सपोज पेशंटाक दमो आसा, ऑस्मा आसा किंवा आनी कसलो प्रॉब्लम आसा आनी तांकां स्टिरॉयड घालचें पडटा, किंवा आनी खंयच्या लंग कंडिशना खातीर स्टिरॉयड तांकां लाँग टर्म दवरचें पडलें, 1 वर्सा खातीर 2 वर्सां खातीर. ऑर इवन रुमॅटॉयड आर्थरायटीस पेशंट जांकां नॉर्मली केन्ना केन्ना मदीं मदीं स्टिरॉयड दिवचें पडटा डिजीज कंट्रोल करपाक. सो ह्या लोकांक केन्ना केन्ना एवीएन जावपाक कारण चड आसता. आनी चायल्डहूड डिजीज आसता, भुरग्यापणान 10 वर्सांची, 11 वर्सां, 12 वर्सां तुमकां 2-2, 3-3 तरेच्यो डिजीज येतात. ताका आमी पर्तीस डिजीज म्हणटात किंवा स्किफी म्हणटात, SCFE. सो ह्या डिजीजान कितें जाता, केन्ना डॅमेज जाता त्या वयान, मागीर हे पेशंट लायक हळू तो जॉयंट वापरून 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 एडल्ट हेडेन वता. आनी मागीर जेन्ना तांकां 50-60 जावपाक लागता तेन्ना मागीर तांकां ते सेकंडरी आर्थरायटीस प्रमाण वाडपाक लागता. सो आमी चडशे आमच्या प्रॅक्टिसीन सेकंडरी आर्थरायटीस पळयता. प्रायमरी आर्थरायटीस ऑफ द हिप जॉयंट इज युजली व्हेरी रेअर. Very rare. So between osteoarthritis and rheumatoid arthritis, which is more crippling and more painful? I would definitely say rheumatoid arthritis is quite crippling. Because एक म्हटलं it affects the younger population. Right. Secondly, typically it affects usually females. Usually 9-to-1 ratio asa. Females only are more affected. Okay. Reasons being unknown, but usually females are more affected. But the prevalence is more in females. More in females definitely, all over the world of course. Third, it affects usually in the 20 to 40 age group. Usually, very common. Kenna काय आम्ही 16-17 पळयला, पण usually 20-40. Fourth, ताका treatment basically is more of a control. ताका क्युअर असो ना, बिकॉज डिजीज फॉलोज अ पॅटर्न ऑफ रेमिशन आनी रिलॅप्स म्हणटा ताका. मागीर सडनली ट्रिटमेंट बीन सुरू करून एलोपॅथीक ऑर वॉट एवर ट्रिटमेंट सुरू करा, पेशंट गोइंग टू रेमिशन फेज नॉर्मल जाता सडनली, सडनली लग्न पोटात स्टार्ट जाता, फ्लेअर अप जाता. सो फ्लेअर अप जेन्ना जाता आनी तेन्ना जर तुमी ते डिजीज कंट्रोल करून ना, तो जॉयंट डिस्ट्रॉय करीत रावता आनी दोपट सुस्ता किंवा ते जॉयंट सुस्तात. ऑफकोर्स पेशंट हालपा जायना, चलपा जायना, समटायम्स इट इज सो पेनफूल, उबे रावपा जायना, दे गेट कन्फायन्ड टू बेड किंवा व्हीलचेअर. सो रुमॅटॉयड आर्थरायटीस व्हेरी व्हेरी क्रिपलिंग. आणि ऑस्टिओआर्थरायटीस क्रिपलिंग ओनली इन व्हेरी सिवियर स्टेज, जेन्ना पाय सामके बेंड जाता ताका म्हणटा बो लेग्स ऑर नॉक नीज म्हणटा ताका. भायल्या वाटेन जाल्यार नॉक नीज, नाल्यार भितरल्या वाटेन जाल्यार बो लेग्स म्हणटा. ओनली इन व्हेरी सिवियर स्टेजीस जेन्ना यू हॅव नॉट, तुमी काय करूंकूच ना ट्रिटमेंट, जाल्यार मागीर पेशंट मागीर बेड ओनली देन इट इज क्रिपलिंग. अदरवायज या इन्फ्लेमेटरी आर्थरायटीस इज युजली व्हेरी क्रिपलिंग and is very painful. Right. So how do you diagnose osteoarthritis and rheumatoid arthritis? See, moment a patient cabinet walking चलोन आयलो की आमकां आयडिया येता बेसिकली की ताका खंयचो जॉयंट दुखता. So let us only speak about knee joint because knee joint is very common. Yes. So patient जर चलोन आयलो, suppose ताचो पाय वांकडो दिसता, जाल्यार we know very well something is wrong. आतां तो वांकडो भितल्या वाटेन जावं शकता, भायल्या वाटेन जावं शकता. सो सपोज पेशंट पाय चलोन येता आनी वांकडो आसा आनी धोपट सपोज सुजला, जाल्यार we know definitely it is osteoarthritis. Because rheumatoid arthritis usually पाय वांकडे जायना, जातात बट ताका म्हणटा फाल्गस नी म्हणटा आमी. सो डायग्नोसिस वन इज क्लिनिकल एक्झामिनेशन तुमचें. One is observation. Observation, the way patient चलता, that is very important. Second is clinical examination is very important. So moment आमी एक्झामिन करतकीच एक जॉयंट धरलो आमी धोपर, तर धोपराक 3 पार्ट आसता, इनर कंपार्टमेंट, आउटर कंपार्टमेंट आनी नी कॅप, ताका पटेला म्हणटा. सो मोमेंट आमी ते 3 कंपार्टमेंट एक्झामिन केलें आनी धोपर फाटी फुडें करून बेंड करून पळयलें आनी दामून पळयलें त्या पर्टिक्युलर पॉयंट्सान, जर ते जॉयंट पेशंट दुखता जाल्यार क्लिनिकली वी नो ताका आर्थरायटीस आसा. ती कोरोबोरेट करपाक फायंडिंग्स आमी एक एक्सरे करता. ऑफ एक्सरे करतना युजली एका पायार आमी उबे रावन करतात, स्टँडींग एक्सरे म्हणटा आमी ताका, बिकॉज स्टँडींग एक्सरे गिव्स प्रॉपर आयडिया की उबो रावतना पेशंट जेन्ना फूल लोड पडटा त्या जॉयंटाचेर भितरलो गॅप कितलो कमी येता. आतां सगळ्या पेशंटांक युजली कन्फ्युजन आसता, बिकॉज आमचे कडेन खुबशे पेशंट येतात आनी आमकां विचारतात की दोतोर मातसो तुका हांव इंटरप्ट करतलें, एक कॉल आसा आमकां, तो घेवया. हॅलो. हॅलो. येस, विचारा. डॉक्टरा कडेन मातशें उलोवपाक जाय. हय उलय. हॅलो. हॅलो. हॅलो.
हॅलो डॉक्टर. डॉक्टर हांव हेमंत उलयतां सरावले सर. सांग हेमंत. म्हाका जॉयंट रिप्लेसमेंट आसा, हिप जॉयंट रिप्लेसमेंट. बरें. आनी आतां म्हाका चलता आसतना खूब पेन जाता. बरें सांग हेमंत. हय सो विचार तुजो कितले प्रश्न दीस जाले विचार. पेन म्हाका जाता? म्हाका मात इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्लें. तुका वर्सां कितली हेमंत? तुका वर्सां कितली? 54. बरें. आनी तुजो एकूच जॉयंट जाल्ला की दोनूय जाल्ल्या? एकूच जॉयंट जाला. द रिजन इज आय हॅव सम ओल्ड डिफॉर्मिटी. बरें. ओके. ताका लागून. बरें. म्हाका मातशें तूं खंयच्या हॉस्पिटलां ऑपरेशन करता म्हणून. बरें. सी हांव एनीवेज मणिपाल हॉस्पिटलांत काम करता गेली खूब वर्सां जालीं. सो आय नॉर्मली कन्सिडर मणिपाल हॉस्पिटल. सेकंडली हिप रिप्लेसमेंट तुका जें म्हणटा न्ही, तुका आतां जॉयंट दुखता न्ही तो, सो दॅट इज कॉल्ड सेकंडरी आर्थरायटीस. खूब दुखता. दुखता आसता. हय. सो तूं कुट्टा आसतलो प्रॉब्ली चलताना कुट्टा आसतलो. कुट्टा रायट. हय. सो सपोज तूं एक्सरे केला आनी तितून सपोज जर गॅप ना आनी जॉयंट जाल्ला सामको, जाल्यार डेफिनेटली तुका हिप रिप्लेसमेंटचो विचार करचो पडटलो, नो डावट. कळ्ळें न्ही. हिप रिप्लेसमेंटान बेसिकली कितें करता, भितरलो बॉल जो झरिल्लो आसता, बॉल आनी सॉकेट आसता, ताका आमी भितरल्यान रिप्लेस करून ताका आनी एक मेटल आनी प्लास्टीक किंवा सेरामीक आनी प्लास्टिकान आमी चेंज करता. सो एकदां रिप्लेसमेंट केलें ते दोन तरेचे असतात, सिमेंटेड आनी अनसिमेंटेड, बट ते तुका म्हणजे विचार करपाची गरज ना. पूण एकदां ऑपरेशन केलें की तुका डेफिनेटली इमिडिएटली वॉकर घेवन तुका उबें रावपाक मेळटा. कळ्ळें न्ही. एक तर त्या दिसा नाल्यार दुसऱ्या दिसा. आनी ऑपरेशन करून तूं हॉस्पिटलांत 2-3 दीस उरतलो, ताच्या मागीर तुका एक म्हयनोभर वॉकर घेवन चलचें पडटा. पांयशें म्हाका डॉक्टर गुड पांय मातसो शॉर्टच जाला दिसता. शॉर्ट जाला आसतलो. हय. बिकॉज जॉयंट जाल्लो आसता न्ही, ताका लागून शॉर्ट जाला आसतलो. पण तो ऑपरेशन करता. बट आफ्टर ऑपरेशन तुजी लेंथ आफ्टर ऑपरेशन लेंथ रिस्टोर जातली. दोन्ही नॉर्मल इक्वल जातले. दोन्ही इक्वल जातले. पूण एक्टिविटीज जी आतां नॉर्मल करपाक जाता. सी आजकाल न्ही, आजकाल आमी जे जॉयंट वापरता हिप रिप्लेसमेंट खातीर तांकां म्हणटा आमी लार्ज हेड. ते मोठे आसता, म्हणजे भितरलो बॉल आनी सॉकेट मोठो आसता. सो ताका लागून कितें जाता, तुका सगळ्यो मुवमेंट करपाक मेळटा, इन्क्लुडींग सपोज तुवें जर व्यायाम बरो केलो आफ्टर ऑपरेशन 2-3 म्हयन्या खातीर, ताका म्हणटा फिजिओथेरपी, जाल्यार तुका इवन जमणेर बसून मांडी घालपाक मेळटा. कळ्ळें न्ही. सो देर आर सम पेशंट, अशें न्ही की प्रत्येक पेशंट घालता, पूण देर आर सम पेशंट जे बरी फिजिओथेरपी करून इवन जमणेर बसून आमकां मांडी घालून दाखयता आनी बॉल भायर सरना. कळ्ळें न्ही. ताका म्हणटा बॉल स्लीप जायना, बिकॉज आजकाल लार्ज हेड आयिल्ले आसता, व्हडले हेड आसता, आनी ताका लागून ते बॉल सहजासहजी भायर येत ना. सो ताका लागून तुका प्रॅक्टिकल सगळ्यो एक्टिविटी करपाक मेळटा. बरोबर. आनी डॉक्टर म्हाका एक सांगा, तें ड्युरेशन कितलें आसता तें? सी जॉयंट आतां कितें आसा पळय, तरेतरेचे जॉयंट असतात. कळ्ळें न्ही. मेटल आनी प्लास्टीक म्हणून आसता, सेरामीक आनी सेरामीक म्हणून आसता, आनी सेरामीक आनी प्लास्टीक म्हणून आसता. बट युजली नॉर्मली मेटल आनी प्लास्टीक जॉयंट तुका युजली एक 15-20 वर्सां येवपाक जाय. आणि सेरामीक ऑन अ सेरामीक जॉयंट कॅन लास्ट लॉंगर, 25 वर्सां मे बी, ऑर इवन इफ यू आर लकी मे बी 25च्या वयर. मागीर कितें रिव्यू करूंक पडटा ऑपरेशन? हय, बट यू आर ऑलरेडी 55 न्ही. सो एनी पेशंट जो 55चेर ऑपरेट करता ताची डिमांड कमी आसता. सो ताका लागून होपफुली वी कॅन एक्सपेक्ट की जो जॉयंट तूं घालतलो होपफुली शूड लास्ट युअर लायफ टायम. बट सपोज फॉर सम रिजन फुडल्या 20-25 वर्सांक कितें जालें प्रॉब्लम आनी तो लूज जालो किंवा आनी कितें जालें, तर तूं एक पार्ट काड आनी रिप्लेस कर आनी परतो बॅक टू नॉर्मल. रायट. ताका म्हणटा रिविजन सर्जरी. एक्टिविटी नॉर्मल जाता डॉक्टर? यू कॅन डू एवरी, हय सगळे नॉर्मल एक्टिविटीज, सगळे नॉर्मल. वॉकिंग, सायकलिंग, स्विमींग, गाडी चलोवप, वयर चडप, सगळें. डॉक्टर हॅलो. आनी एक कॉल आसा आमकां दोतोर, तो घेवया. हॅलो. येस. हॅलो. विचारा, प्रश्न विचारा तुमचो. हॅलो डॉक्टर. हॅलो. हॅलो. येस मॅम, वी कॅन हियर यू. हॅलो. नमस्कार. माझे नमस्कार. नाव जावन आसा श्रीकांत पार्सेकार. ओके. आय एम फ्रॉम अंजुना. माझे एज, तुमची एज? माझे एज आसा 78. बरें. ओके. म्हाका 3 वर्सां जालीं. 78. होय. At the moment I am suffering from rheumatism arthritis. Okay. Mostly is happening for my left and right hand. Okay, I am getting a pain. Morning I cannot make the, I mean to say, turn the fingers. मूट करूंक जायना, फिस्ट करपाक डिफिकल्ट जाता. Mr. Parsekar, first thing first, Mr. Parsekar, first thing first, you should meet a rheumatologist. Because first thing first, you should consult a rheumatologist. कित्याक सांगा, तुमकां सकाळीं उठ्ठकीच तुमकां जॉयंट पेन जाता, मूट करपा जायना, बोटां दुखता,
These are classical symptoms of rheumatoid arthritis. Please repeat. तुमकां आयकपाक येता? मिस्टर पार्सेकर, तुमकां म्हजो आवाज आयकपाक येता? हय, तुझं ऐकून हय, सो हांव कितें म्हणटा न्ही, तुमी एक्चुअली यू शूड कन्सल्ट अ रुमॅटॉलॉजिस्ट. वॉटोलॉजिस्ट, रुमॅटॉलॉजिस्ट. हां, सो कित्याक सांगा, तो तुमकां बेसिकली एसेस करून तुमकां वखदां बरोवन दितलो आनी आय एम शुअर 1-2 म्हयन्या भितर तुमचो हो पेन स्टिफनेस सगळो कमी जातलो. थँक्यू मिस्टर कासकर. तुझ्या ओपिनियनान खंयचो डॉक्टर आसा फार्मासिस्ट? डॉक्टर नागनाथ खडके इज अ व्हेरी गुड रुमॅटॉलॉजिस्ट. तो म्हापशा तुमकां विजन हॉस्पिटलान आनी मणिपालां येता. आणि कोण नाव कितें? नागनाथ नागनाथ खडके. ओके ओके ओके. या तुम्ही आता. गॉड ब्लेस यू. थँक्यू मिस्टर पार्सेकर. सो दोतोर, बिफोर द कॉल्स वॉट वी वर डिस्कसिंग, डायग्नोसिस कशें करता आमी आर्थरायटिसाचे? हय, सो सांगला प्रमाणे एक म्हणल्यार क्लिनिकल एक्झामिनेशन जालें. तितून आमकां खुबशे गोश्टी कळटा ऑफकोर्स. हिस्ट्री टेकिंग, क्लिनिकल एक्झामिनेशन विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑफकोर्स. ताका आमी कित्याक इम्पॉर्टंट म्हणटा आमी, बिकॉज तें करतकीच आमकां कळटा की ह्या पेशंटाक सपोज जर फाल्यां ऑपरेशन जाय, हाका बारीक ऑपरेशन जाय, मोटें जाय, दुर्बिणीचें नाका, इंजेक्शन जाय, हें सामकें डिसायड करपाक मेळटा. आनी त्यो फायंडींग आमकां कोरोबरेट करपाक आमी मागीर एक्सरे करता. सो एक्सरेज करता आमी ऑफकोर्स, युजली एका पांयाचेर उबे रावन बीन. आनी गरज पडली केन्ना यंगर पेशंट्सान आनी जर डायग्नोसीस नॉट व्हेरी शुअर जाल्यार आमी आमकां MRI स्कॅन करचो पडटा. सो MRI स्कॅनचो व्हॅल्यू युजली नीन खूब आसता आनी त्याच प्रमाणे हिप जॉयंटान सुद्दां MRIचो खूब व्हॅल्यू आसता. ओके. दोतोर, तुवें जशें म्हणलां रेमिशन आनी रिलॅप्स रुमॅटॉयड आर्थरायटिसान आसता. सो वॉट आर द रिजन्स फॉर रिलॅप्स इन रुमॅटॉयड आर्थरायटिस? सी, रुमॅटॉयड आर्थरायटीस बेसिकली कंडिशन अशें आसा की बेसिकली बॉडी भितर तुमकां रक्तान तुमकां द्रव्य तयार जाता, ताका म्हणटा आमी रुमॅटॉयड फॅक्टर. रायट. सो तो फॅक्टर बेसिकली एंटीबॉडी ते कितें करता, बेसिकली तुमची स्वताचे जॉयंट्स डिस्ट्रॉय करपाक लागता. ऑटो इम्यून डिजीज ती. सो तो जेन्ना फॅक्टर कमी जाता, यू गो इन टू रेमिशन. तो जो फॅक्टर चड जाता, सपोज ते वखदां घेवना, यू लगेन कम इन टू रिलॅप्स. सो तो जो म्हणटा तुमी कमी, सो जी वखदां आमी दिता डिरेक्ट करतात नॉर्मली बाय रुमॅटॉलॉजिस्ट, एम इतलो आसता की बेसिकली तो फॅक्टर कमी करपाचो. सो बेसिकली वी गिव एंटी ह्युमन एंटीबॉडीज, म्हणजे इम्युनिटी कमी करपाची. सो इम्युनिटी कमी जाली ऑटोमॅटिकली तुमचे यू गो इन टू रेमिशन. ओके. दोतोर, आतां पळय आर्थरायटीस जे आसता, ऑस्टिओ आर्थरायटीस, तितून मायल्ड, मॉडरेट, सिवियर अशें कितें क्लासिफिकेशन आसता? हय, नॉर्मली ऑस्टिओ आर्थरायटीस आमी युजली मायल्ड, मॉडरेट, सिवियर म्हणटा. सो मायल्ड म्हणल्यार कितें, पेशंट युजली येता, दुखपाक लागता, ताका जे सिम्पटम आसता की म्हणून बसतकीच उठ्ठान दुखता, नाजाल्यार पायरी चडटान देंवताना मातशें दुखता, नॉर्मल चलतना ताका दुखना, ताका म्हणटा मायल्ड. सो तेन्ना सपोज तुमी एक्सरे जर केलो जाल्यार युजली दोपरा भितर गॅप दिसता, आनी गॅप इज कार्टिलेज. सो गॅप नॉर्मली दिसपा जाय दोपरा भितर. सो जेन्ना ते गॅप कमी जाता एका वाटेन, ताका म्हणटा मायल्ड आर्थरायटीस. पूण तो गॅप गेल्लो नासता. मॉडरेट जाता कितें जाता, ताचे सिम्पटम वाडटा. सो ताका आतां नॉर्मल चलताना सुद्दां मातशें दुखता, ही कॅनॉट वॉक लॉंग डिस्टन्सीस. सो चल्लो एक अर्द किलोमिटर मागीर दुखपा लागता, लायक मातसो ताका रेस्ट घेवची पडटा. ताका ऑफकोर्स पायरी चडटाना देंवताना आनी टॉयलेटीक सीट बसताना उठ्ठना ऑर जमनीर बसतना ताका डेफिनेटली पेन चड जाता, मदीं मदीं दोपर सुचपा लागता, ताका म्हणटा मॉडरेट आर्थरायटीस. सो आतां ह्या पेशंटाक आमी जर एक्सरे केलो जाल्यार प्रॉब्ली तो गॅप आनी मातसो कमी जाल्लो आसता, थोड्या एरियान बोन टच जावपाक लागता. आनी दुसरी गजाल की हांचो जर आमी MRI स्कॅन केलो जाल्यार डेफिनेटली इट प्रूव्स बियॉन्ड डावट की खुबश्या एरियान लॉस ऑफ कार्टिलेज आसा, ताका म्हणटा मॉडरेट आर्थरायटीस. आनी सिवियर आर्थरायटीस इज लायक जेन्ना ह्यो सगळ्यो पेशंट गोज बियॉन्ड दीस स्टेज, जाणे करून कितें जाता की पेशंटाक लायक नॉर्मल चलतानाय दुखता, डिफॉर्मिटी तयार जाता, सो पांय वांकडे जावपाक लागता. सो ते भितल्या भितर जालें जाल्यार ताका म्हणटा बोल एक, जर ते भायर जाल्यार ताका म्हणटा आमी नॉक नीस. केन्ना केन्ना एक पांय भितर वता, दुसरो पांय भायर वता, ताका म्हणटा आमी विन्स 5 डिफॉर्मिटी. सो असल्यो डिफॉर्मिटी घेवन पेशंट येता. सो मोमेंट हो पेशंट चलोन आयलो, वी नो इट इज सिवियर आर्थरायटीस. ताका आनी मागीर आमकां आनी कोरोबरेट करपाची गरज ना फायंडिंग्स, म्हणजे बाय डुईंग MRI स्कॅन. बिकॉज मोमेंट ही वॉक्स ओनली, वी नो व्हेरी वेल लायक द वे इज वॉकिंग. आनी हे आमी खुबशे पळयता, लायक नॉर्मली आमी रस्त्यार पळयता, भायर पळयता, खुबशे पेशंट विथ डिफॉर्मिटी चलता न्हू. सो दे आर पेशंट विथ सिवियर आर्थरायटीस. सो इन दीस पेशंट जर आमी एक्सरे केलो, MRI केलो, देर इज एब्सोल्युटली नो कार्टिलेज, कार्टिलेज नासता. सो एका वाटेन ऑर दोनी वाटेन ऑफकोर्स कार्टिलेज गेल्ली आसता आनी फक्त हाडाक आसता. सो दॅट इज व्हेरी पेनफूल, व्हेरी पेनफूल. सो ह्या पेशंटांक डिफॉर्मिटी आसतली, जॉयंट सुजिल्लें आसतलें, चलपा जावपाना, बँड करपा जावपाना, स्टेअर क्लायंबिंग जाल्यार पॉसिबलूच नासता तांकां. केन्ना केन्ना बॉडी घेवन चलची पडटा, केन्ना केन्ना वॉकर आसता तांकां, आनी केन्ना केन्ना दे बिकम व्हीलचेअर बाउंड. सो दीस इज सिवियर आर्थरायटीस.
Right. But in osteoarthritis or in rheumatoid arthritis, is there any seasonal affection for the joints? Seasonal affection usually we see in inflammatory arthritis, like rheumatoid arthritis. ज्या करून ताका थंडीन usually pain symptoms चड जाता. Because weather cold आसता of course, किंवा थंड उदकान न्हालो or AC चड ऑन आसा जाल्यार मागीर तांकां दिसता की लायक हे आपले joint pain चड जावपाक लागता. So ताका लागून like rheumatoid arthritis very commonly seen in colder countries. Like European countries आणि New Zealand आणि Australia म्हणजे तशें. Whereas osteoarthritis seasonal नसता, but definitely osteoarthritisन तुमकां in colder season पेन मात चड जावं शकता or stiffness मात चड जावं शकता बिकॉज सगळें थंड आसता. इट इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू अप्लायिंग एन आयस पॅक. सो आयस लायक सडनली सगळें थंड जावपाक लागता आनी सिम्पटम वाडटा. ओके, तर एक कॉल आसा आमकां, तो आमी घेवया. हॅलो हॅलो, विचारा तुमचो प्रश्न विचारा. Doctor, I have a question. My tailbone, no? I have a pain in my tailbone. Now, when I bike चलयता आणि travel like 30-40 kilometers, म्हाका चड दुखता. कितें problem, doctor? Tailbone is not arthritis. Tailbone pain is basically because of pressure. ताका म्हणटा आमी coccydynia. Okay, doctor. सो ताका लागून बेसिकली टेलबोन जेन्ना पेन जाता सो यू हॅव टू मॉडिफाय युअर सीट ऑन वीच यू आर सिटींग. म्हणजे काय तुमची बायक चलोवप जाता जाल्यार दॅट सीट हॅज टू बी कम्फर्टेबल ऑफकोर्स. दुसरी गजाल ऑफकोर्स यू शूड डू एक्सरसायजीस. सो देर आर एक्सरसायज आसतात ज्यो तुमकां शिकून घेवच्यो पडटली फ्रॉम फिजियोथेरपिस्ट. सो ते बटक मसल जे आसता ते मसल स्ट्रॉंग करचे पडटा. ती जर तुमी रेग्युलर जर एक्सरसायज करात 1-2-3 म्हयने आणि जर तुमचे सीट ऑन वीच यू सिटींग लायक ते मातशें मॉडिफाय करून सॉफ्ट जर करून घेत जाल्यार ऑटोमॅटिकली टेलबोन पेन वतलो. केन्ना केन्ना चुकून सपोज युरिक एसीड वाडलें जाल्यार टेलबोन पेन जावं शकता, बट दॅट शूड बी द लास्ट डायग्नोसीस. Thank you. ओके या Right. So then we have a WhatsApp question also. My mother has a problem in her knee, cannot walk and swelling with terrible pain. What is your suggestion? X-ray to be done, as the doctor said in the beginning of osteoarthritis, and what treatment do you suggest? See, the best option would be like you should like first consult an orthopedic surgeon like who is specialized in arthritis, of course. I mean, the surgeon of your choice, and get her examined. That's very important. So moment the surgeon like sees your mother, of course, like he will have a fair amount of idea as to like what he's dealing with. Then let him decide whether he wants to do an X-ray or an MRI, or whether like he just wants to discuss with you like what are the options, like treatments available for her. राईट. तर आम्ही एक घेऊया एक लहानसो विषय आणि परत मिळूया या ब्रेकानंतर. पळत राहात. हॅलो दोतोर. हांव डॉक्टर चेतना नाईक उलयतां, कान नाक घसो आनी गुवाळ्याचे दोतोर मडगांवच्यान. 27 तारखेक प्रुडंट मिडियाचेर जी कार्यावळी जातली आसा हॅलो दोतोराची, तितूंत तुमी फोन करून कान नाक ताळो आनी गुवाळ्या संबंदीत कितें तुमगेले प्रश्न आसतले ते तुमी लायव्ह फोन करून विचारूं शकता. हांव त्या सगळ्या प्रश्नांची उत्तरां दितलें. तर येता 27 तारखेक प्रुडंट मिडिया तुमी फोन करूं शकता. इश्टानो येवकार परत एकदा हॅलो दोतोर ह्या कार्यावळींत. आमची ही कार्यावळ फोन इन जावन आसा. आमचे फोन नंबर जावन आसा 24904444 आणि 24904445. नी रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट आणि आर्थरायटीस ह्या विशीं तुमचे कितें प्रश्न आसा ते आमचे दोतोर, आयचो दोतोर डॉक्टर रोहन देसाय तुमच्या प्रश्नाचे जापो दितलो. त्या भायर आमी लायव्ह आसा सोशल मिडियाचेर, यूट्यूब आनी फेसबुकाचेर, थंय तुमचे प्रश्न आमकां विचारूं शकता. दोतोर एक कॉल आसा तो घेवया आमी. हॅलो हॅलो. हय विचारा. हॅलो. किशोर हळदणकर. सांग. किशोर सांग. म्हाका एक्सिडंट जाल्लो 2015 म्हाका एक्सिडंट जाल्लो. ओके. मागीर म्हाजो पांय आहा पळय तो बँड जाना म्हाजो पांय. पूण एक्सिडंट जातकीच कितें केल्लें? ऑपरेशन केल्लें, प्लेट घातिल्ली, प्लेट घालून आशिल्लें, कितें केल्लें? प्लेट घालून फक्त रॉड घातलेले. रॉड घातिल्लो. सो रॉड घालतकीच मागीर तुमी हें केल्लें, फिजियोथेरपी केल्ली, म्हणजे एक्सरसायज केल्लो? एक्सरसायज केल्लें म्हणजे कांय फायदो ना. हां. सो बेसिकली आतां कितलो बँड आता तुमचो? म्हणजे पांय कितलो बँड आता? आता मातसो डॉक्टर. हां. सो मागीर तो जॉयंट स्टिफ जाला. तुमच्या हिस्ट्री हाडांचो आवाज येता, कट करून आवाज येता. न्ही आवाज आयला प्रॉब्लेम काय ना, पण बेसिकली तुमी सांगल्या प्रमाणे तो जॉयंट तो स्टिफ जाला म्हणजे घट जाला.
कळ्ळें हय घट जालो हय न्ही सो घट जाला सो आतां ताजो एक म्हणल्यार ऑफकोर्स तुमकां पळोवचें पडटलें एग्जामीन करचें पडटलें आनी दुसरी गजाल एक्सरे करून पळोवचो पडटलो की जॉयंटा भितर खरो कितें डॅमेज जाला की आनी कितें प्रॉब्लम आसा की मसल तुमकां हें करता प्रिवेंट करता धोपर बँड करपाक जॉयंट बँड करपाक कळ्ळें न्ही की आतां ऑलरेडी इतलीं वर्सां जालीं तुमी 2015 म्हणटा तुमकां डॅमेज जाल्लो आतां ऑलरेडी 7 वर्सां जालीं हय सो 7 वर्सान आतां सपोज खुबशे changes व्हडलो सर जाले. हय खुबशे चेंज जाले आसतना व्हडलो जर इम्प्रुवमेंट येवना जाल्यार व्हेरी अनलायकली तुमकां आतां इम्प्रुवमेंट येतलो मे बी देर इज अ ऑप्शन ऑफ आर्थ्रोस्कोपी म्हणजे की होल सर्जरी पूण ती तुमकां पळोवन डिस्कस करून मागीर मे बी तो ट्राय करपाक मेळटा डॉक्टर आनी कितें खबर आहा हे म्हणल्यार वयर तेणी जॉयंट हे रॉड घातला न्हू तो अजून हांवें ताका विचारलें डॉक्टराक केन्ना घातलो म्हणून तो म्हणालो आसूं म्हणालो हाडपाची गरज ना म्हणालो हे कशें आसता रॉड नॉर्मली स्टेनलेस स्टील आसता आनी टायटेनियम आसता सो टायटेनियम रॉड नॉर्मली बॉडी भितर दवरपाक मेळटा फॉर द रेस्ट ऑफ यर लायफ ताका काडपाची व्हडलीशी गरज ना पूण जर स्टेनलेस स्टील आसा आनी जर पेशंटाक काडपाक जाय नॉर्मली 2 वर्सां मागीर केन्नाय काडपाक मेळटा पण आतां ऑलरेडी 7 वर्सां 7 वर्सां जातकीच रॉड काडपाक खूब डिफिकल्ट काडपाक मेळटा पूण डिफिकल्ट आसता बिकॉज त्या रॉडाच्या वयर ना ना आय डोंट थिंक कांय प्रॉब्लम जावपा ना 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 तुमी दवरिल्लो बरो रॉड तो आतां काडपाक प्रयत्न करूं नाका बरें डॉक्टर थँक्यू या बरोबर रायट दोतोर आनी एक क्वेश्चन आहा आमकां सोशल मिडियाचेर आय वॉज डायग्नोज्ड विथ ऑस्टियोआर्थरायटीस आफ्टर माय सेकंड प्रेग्नन्सी एंड in my first pregnancy I had sciatica. Can osteoarthritis be caused in pregnancy and after delivery in both the knees? See, osteoarthritis got absolutely no relation to pregnancy. Right. So ताका लागून like pregnancy मागीर osteoarthritis like I am not very sure whether it's really possible. I consider like you must have got pregnant probably like in your 20s or 30s or let's say 40s. So ताका लागून very unlikely she will probably have osteoarthritis. But sciatica definitely possible because in pregnancy कितें जाता basically because spot फुडें येता आनी खुबसो load पडटा on the spinal cord म्हणजे स्पायनाचेर कण्याचेर. So sciatica we commonly seen in pregnancy. So sciatica is possible but osteoarthritis very unlikely. Unless of course तुमचो weight चड आसा आनी obesity आसा आनी जॉइंटाचेर खूब load पडला आनी दुखता. So maybe it might be a mild or moderate case of osteoarthritis. Possible, it might be mild case of osteoarthritis, which is not related to pregnancy for sure. Okay, but which needs to get treated so it doesn't worsen. It has to be examined, like go. evaluated by a surgeon, of course. Right. So दोतोर तुम्ही आता knees आणि हिपाचे आर्थरायटिसाचे बद्दल तुवें आमकां सांगला. In the we are having a call, so I'll just take this call. Hello. हॅलो हय सांग. हॅलो हॅलो. Yes. विचारा तुमचा प्रश्न विचारा. गुड इव्हनिंग डॉक्टर आय एम 66 year old. हॅलो Yes, go on. Doctor, I have been operated for meniscus surgery on my right leg and the same leg is showing the pain. And then they say that there is a gap between the femur and the another thigh bone. So walking makes me difficult. Any remedies? I think physiotherapy is the best option for you. First, you should try physiotherapy. But apart from physiotherapy? See, if physiotherapy is not working on you, then the second thing is we'll have to probably see an MRI of yours because you're saying you have been operated for meniscal injury. So we'll have to probably... Yeah, 2016, doctor. 15, no, huh? So now it's been 7 years. So I think it's 16, yeah. So it is sensible. I think you should probably get an X-ray and an MRI done, of course, because review we'll the have to condition. understand like what is the problem now. Is it the new meniscus which is being torn, or there's some other problem, or there is arthritis? But when the X-ray is taken, they say that there's a gap between the femur and the tibiofibular. So gap is normal. That's what I'm trying to say on this podium. Having a gap in the knee is normal. Gap means cartilage. The problem is like when there's no gap between your femur and your tibia. If there's no gap and your bones are touching, which means that cartilage is worn out. Achha. So that X-ray also should be done on standing position, one leg standing position. Okay. Doctor, walking is okay? Yeah, perfectly fine. Walking, cycling, swimming, fantastic. You should do it. I go walking for about 6 to 8 kilometers. Which is fantastic. If you can walk 6 to 8 kilometers, which means very unlikely you are having severe arthritis. Very unlikely. So walking can solve my problem. I think your best solution should be walking, knee exercises, followed by cycling. These are very good forms of exercise for a knee. Okay. Thank you, doctor. Thank you. You take care. I will do everything and then again I'll see you. Sure. Most welcome. Thank Bye. you, doctor. Bye. So doctor, like I was saying, you told us about the presentations of arthritis in the knee and the hip. What is... we have another call. So we'll take the call. Hello? Hello? Yes? Dotor, विचार सांगा, तुझा विचार. प्रश्न विचार.
दोतोर म्हाका 18 दीस आहा आनी ते म्हाका आनी इम्युन डॉक्टरा म्हजी जोडलें आनी ते कितले एजी पासून ते रिफ्रेश करपा जाता डिमियो. तुका कितली वर्सां जाता? आतां म्हाका 73 इयर्स. सो आतां 73 इयर्स सपोज तुका डिमियो जाल्ल्या कळ्ळें न्ही आनी एक्सिडेंट दिसता डिमियो जाल्ल्या म्हणून जाल्यार तूं आतांच रिप्लेसमेंट केल्लें बरें न्ही. कित्याक चोय जॉयंटा लायफ 20 वर्सां 25 वर्सां आसता. आतां इफ यू आर ऑलरेडी 73 जाल्यार तूं आतां ऑपरेशन करा जाल्यार तुका एटलिस्ट जॉयंटाचो एटलिस्ट फायदो उजार करपाक मेळटलो न्ही फुडलीं आनी 10 वर्सां म्हणा वॉट एवर इयर्स यू मे लिव्ह. ताका टायम नासता, ताका एज नासता. म्हजो सगळ्यांत यंगस्ट पेशंट हांवें जो ऑपरेट केला तो 20 वर्सांचो आसा आनी सगळ्यान ओल्ड पेशंट जो ऑपरेट केला ताजें वय 98 इयर्स ओल्ड. सो ताका टायम असो ना. I think we lost her. Yeah. So, I was asking you before the calls, what is the presentation of arthritis in the shoulder joint? So shoulder again is almost like a hip arthritis only basically because we normally don't get primary shoulder arthritis very often. Usually it is because of injury. So I think probably maybe in youth or whatever they must have had some accident, or they might be having repetitive shoulder dislocations. And if they've not got it treated like by some arthroscopic surgery, over a period of time they'll end up in arthritis. Okay. So usually shoulder arthritis problem is like they will not be able to raise these shoulders. Rotations become a problem. They cannot rotate the arms. They cannot touch their back. They cannot do their normal activities of removing their clothes, wearing their clothes back and all. So those things are very painful. Right. So those moments usually will be very painful in shoulder arthritis. So is shoulder arthritis the same as frozen shoulder as what's No, commonly frozen shoulder is a used? different entity altogether, which is a self-limiting condition. Right. So normally if you have frozen shoulder, I am sure you do your physiotherapies and you do some exercises, worst come worst some manipulation. Within 6 months to a year, you should get back to normal. Right. Of course, this is very commonly seen in diabetics as well. So you should control your diabetes also, which is also very important in frozen shoulder. But arthritis is different. Arthritis means the cartilage is worn out, which doesn't happen in the frozen shoulder. Right. Doctor, we have a question on social media. What is the main vitamins one should take if diagnosed with rheumatoid arthritis, and what is the treatment for the same? See, for rheumatoid arthritis, there are no vitamins which are prescribed. Normally, It's more rheumatoid of arthritis, steroids. normally normally like seen by rheumatologists, of course. तांच्यांनी केल्ले बरे treatment बरे because तुमकां ते मागीर idea येतली. But basically, rheumatoid arthritis usually we put you on drugs called DMARDs. Disease modifying anti-rheumatic drugs. So we have different types of DMARDs, which is normally decided खंयचे पयली स्टार्ट करपाचे खंयचे मागीर स्टार्ट करपाचे. So you are usually put on steroids, and for a short term relief they put you on steroids and some painkillers, but they are for short term, 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks and all, until those DMARDs take effect. If you don't respond to this after 6 months or 1 year and all, then probably a rheumatologist may say, okay, let's give you biologics. Biologics are a different class of drugs which normally come in injections and all, different kinds of injections, which are also a little bit expensive as compared to tablets, of course, but they can put you into remission. So there are no particular vitamins and all, but yes, we would normally definitely recommend our patients who have got rheumatoid arthritis and all to have lots of green vegetables and leafy vegetables and have lots of colorful fruits, different kinds of colors, because they will have a lot of antioxidants. So you can have berries and raspberries, whatever berries are available, whatever locally available, different kinds of colored fruits and different kinds of colored vegetables, like you can have a red capsicum or a yellow capsicum. So those kind of things which are colorful, which normally may have a lot of antioxidants, may help you to an extent in rheumatoid arthritis. But otherwise, you should normally always see a rheumatologist and discuss with him your problem and carry on with the treatment. Right. But in osteoarthritis, is there any role of calcium and calcium supplements? Calcium and calcium supplements normally will go to your bones. It will not go to your cartilage. Right. So theoretically, I mean, there's absolutely no role like people like having calcium and vitamin D's and getting relief from with joint COVID, pains. it has been over the counter. Yeah, very unlikely. But yes, a lot of people come to us and they say, doctor, I want to take some calcium because my knees are hurting. So we tell them, of course, you can have calcium, there's no problem, but it will go to your bones, not to your knees. Right, not to the cartilage. No, for knees you have some supplements, which some people take it over the counter as well. They contain glucosamine, chondroitin, rosehip Which extracts. of course you have to consult the so that you orthopedic consult with doctors, accordingly. of course, and carry on They with will the treatment. prescribe. Right. So doctor, we spoke about arthritis and the type of arthritis. Now what is the treatment once a patient is diagnosed with osteoarthritis? So treatment depends on stage. Right. So it's a big question. Whether it's mild or moderate or severe. So we'll in case of mild, we'll take so it let's from say there. mild. Now, if let's say patient come with mild arthritis, of course, the best treatment would be you start with some icing of your knees. Yeah. You go to a physiotherapist, learn a few exercises for your knee muscles, which you keep on doing on a regular basis. You make sure you limit some activities which are causing you pain.
like deep knee bending activities or squatting or sitting on the floor, sitting cross-legged, doing those kind of yoga poses in which you have to cross your knees and all. So those poses you avoid basically, because that is going to cause lot more friction. So those we have to Will avoid, of aggravate course. the joint more. Plus or minus some painkillers, which is of course temporary, of course. Plus or minus some supplements, like like some supplements which I spoke just now, like glucosamines and chondroitins and all. So this will normally like help you with mild arthritis. Secondly, if let's say you're obese for some reason or you're overweight for some reason, try to shed some kilos. That also is going to help you. So Right. those things is something which you can do in mild arthritis. Now, when you come to moderate arthritis, and of course you have tried everything and these things are not working, then you come to treatments which are normally offered by orthopedic surgeons. Which is surgical. Surgical, no, not necessarily surgical, of course. The first thing will definitely be injections. Okay. So they may offer you injections into your knees or let's say in some other joints. So we have two kinds of injections. One, we have the gels, which are also called hyaluronic acid gels, which you can inject inside the knee, and they can normally stay inside the knee for at least 6 months to a year, and they can offer you a very good amount of relief. The second thing would be a cortisone or a steroid, which gives you temporary relief. And we normally don't recommend like injecting corticosteroids unless of course you are a rheumatoid arthritis, because it works very well in rheumatoid arthritis or any other inflammatory arthritis. So injections would help you definitely in moderate arthritis. Let's say for some reason if you don't respond to injections, then maybe somebody may offer you arthroscopy or a keyhole surgery. रायट सो डॉक्टर जायते फावटी आमकां पेशंट म्हणटा दिमयेन उदक भरला आनी उदक काडूंक जाय ते कंडिशन कितें इज इट द सेम एज ऑस्टिओआर्थरायटीस और इट्स समथिंग एंटायरली डिफरंट दिमीन उदक भरप नॉर्मली ताका म्हणटा आमी इफिशियंट उदक भरता साठटा ताका कारणां अनेक असतात एकूच कारण अशें नासता केन्ना केन्ना इंजुरी जावन उदक भरता केन्ना केन्ना दोतोर जाल्ला म्हणून उदक भरता सो वॉट एवर सडन जें कारण आसा तें पयलीं पळोवचें पडटा बाय डुईंग एन एक्सरे आनी गरज पडली जाल्यार MRI स्कॅन आनी मागीर डिसायड करचें पडटा की तें उदक काडपा जाय उदक काडपा नाका बिकॉज तुमी जरी उदक तें काडलें सुय मारून आनी सिरींजीन उदक काडलें देर इज अ पॉसिबिलिटी जर तुमी कंडिशन ट्रीट करूना तें उदक परतें भरतलें सो ताका लागून तें परतें उदक काड घाल लायक इज नॉट एडवायजेबल बिकॉज तें करतना तुमी जॉयंटा भितर बाय मिस्टेक यू मे इंट्रोड्यूस इन्फेक्शन आणि जर इन्फेक्शन जालें जाल्यार लायक यू आर इन बिग ट्रबल बिकॉज जॉयंटाचें इन्फेक्शन मागीर ऑपरेट करचें पडलें आनी मागीर तें मातेर जाता सो यू कॅनॉट टेक दॅट रिस्क सो ताका लागून परतें युजली आमी म्हणटाले उदक काडपाचें भानगडीन पडनाका यू आयस इट यू डू सम फिजियोथेरपी यू टेक सम मेडिकेशन्स ट्राय कर कमी जायना ओके लेट्स इन्वेस्टिगेट आजकाल सगळें इन्वेस्टिगेशन अवेलेबल आसा एक्सरे कर MRI कर वील हॅव एन आयडिया की प्रॉब्लम कितें आसा मेन सो डील विथ द प्रॉब्लम इट्स व्हेरी इजी It's very easy. Whether to like you said before, what is the role of arthroscopy and keyhole surgery in joint in knee pain and हय सो इन ऑस्टिओआर्थरायटीस सो नॉर्मली कितें जाता आर्थ्रोस्कोपी बेसिकली किंवा की होल सर्जरी म्हणटा न्ही ताका ताचो रोल नॉर्मली लायक खुबसो आसा लायक इन स्पोर्ट्स इंजुरीज जेन्ना लिगामेंट टेर आसता ACL लिगामेंट टेर आसा किंवा मेनिस्कल इंजुरी आसा सो तितून ताचो रोल लायक व्हेरी बरो आसता रोल बरो आसता इन ऑस्टिओआर्थरायटीस कितें जाता जर आमी MRI केला आनी MRIन जर डॅमेज दिसता डिफरंट पार्ट्स ऑफ द नी जाल्यार आमी वी डू समथींग कॉल्ड डिब्रायटमेंट म्हळ्यार आमी स्कोप घालता आर्थ्रोस्कोप घालता आनी जॉयंटा भितर पळयता ऑफकोर्स ऑन अ टेलिविजन मॉनिटर आनी ज्यो गोश्टी डॅमेज जाल्या ताका आमी भितल्यान क्लीन करता ताका म्हणटा आमी डिब्रायटमेंट तें करून युजली पेशंट गेट्स टेम्पररी रिलीफ वीच कॅन लास्ट फ्रॉम 6 months to a year or maybe longer बट तेंच केलें म्हणून जायना ताच्या वांगडा लागून पेशंट ऑल्सो हॅज टू एक्सरसायज वेट रिड्यूस करपा जाय प्लस ऑर मायनस आमकां जेल इंजेक्शन घालचें पडटा ह्यो सगळ्यो गोश्टी करून लागून पेशंट मे हॅव लागून टेम्पररी रिलीफ बट दीस युजली वर्क इन मॉडरेट आर्थरायटीस but this will definitely not work in severe arthritis. In severe arthritis, when patient comes in deformity and tanna suppose we arthroscopic surgery keli, that will be total waste of money and total waste of time. Because it is not going to give any relief. Because joint cartilage destroys whatever, we cannot replace the cartilage. At least in today's era, we cannot replace the cartilage. Maybe in future, 30, 40, 50 years down the line, there might be some technology in which you can replace, but so that is possible now. So taka lagun arthroscopy in severe arthritis is out of question. In moderate arthritis, yes, temporary relief possible. Yes. So doctor, let's talk about your specialization, that is joint replacement surgery. So what is the role of replacement surgery with regards to osteoarthritis in the knee? See, replacement surgery in osteoarthritis normally comes into picture when you have tried everything. आणि सगळें करून तो पेन वचना सगळें करून तुमचो पेन वचना जाल्यार फायनली इट कम्स टू बॉयज डाउन टू रिप्लेसमेंट तितून तरेतरेचे रिप्लेसमेंट आसता बारीक आसा व्हडलो आसता तो बारीक म्हणटा आमी पार्शल नी रिप्लेसमेंट फूल रिप्लेसमेंट आमी म्हणटा टोटल नी रिप्लेसमेंट किंवा आमी हिप जॉयंटाक केला ताका म्हणटा टोटल हिप रिप्लेसमेंट आनी शोल्डराक म्हणटा टोटल शोल्डर रिप्लेसमेंट सो तरेतरेचे रिप्लेसमेंट आसता सो इन रिप्लेसमेंट आमी कितें करता जो जॉयंट डिस्ट्रॉय जाल्लो आसता जाची कार्टिलेज गेल्ली आसता ताका आमी भितरल्यान आमी बेजिकली एक टेक्निकली कट करून तो शेप करून ताका आमी भितरल्यान जॉयंट बसयता हे जॉयंट जे आसता ते एलॉयज आसतात
ऑफ डिफरंट मटेरियल्स, कोबाल्ट, क्रोमियम, टायटेनियम, टायवेनियम, तरेतरेचे मटेरियल्स, सॅरामीक आसता थोडे. तर ताका आमी रिप्लेस करून जेन्ना आमी तो जॉयंट भितर बसयता आनी ताका आमी जेन्ना फिक्स करता भितर विथ ऑर विदाउट सिमेंट, तो जॉयंट मागीर तुमचो नवीन आर्टिफिशियल जॉयंट तयार जाता. आनी ताका लागून तुमचो पेन वता. सो पेन कित्याक वता? बेसिकली बिकॉज जी जॉयंटा जी तुमच्या हाडां घासताले भितर ताका आमी काडून रिप्लेस करून आतां आमी भितर कितें घाला. सो ताका लागून दॅट मुव्स आनी तुमचो हाडां आतां घासा बंद जाता. सो ताका लागून पेन वता. दुसरी गजाल तुमची डिफॉर्मिटी वता. जो पांय वांकडो जाल्लो आसा भायर किंवा भितर तो तुमचो स्ट्रेट जाता. ताका म्हणटा अलायनमेंट. सो ताका लागून हे सगळे टॉपिक्स आयले फाल्यां. म्हणजे पयलीं आमी म्हणटाले की रिप्लेसमेंट करतना थोडे लोक स्ट्रेट हातीन करतात, थोडे म्हणटाले की आमी कॉम्प्युटर नॅविगेशन करता किंवा रोबोटीक करता. सो हे सगळे टर्मिनल कित्याक आयिल्ली? बिकॉज वी वॉन्ट टू बी एज एक्युरेट एज पॉसिबल. सो नॉर्मली जेन्ना आमी रिप्लेसमेंट करता ताका आमी कन्वेन्शनल म्हणटा विदाउट कॉम्प्युटर, लेट्स विदाउट रोबोट एंड ऑल, वी कॅन ऑफर यू ऑलमोस्ट 97-98% एक्युरेसी. Right. So that what are the different types of replacements in knee as well as in the hip? हां, सो दोपरा भितर बेसिकली वी हॅव पार्शियल नी रिप्लेसमेंट. सो जर दोपरा भितर 3 कंपार्टमेंट आसता, इनर आनी आउटर कंपार्टमेंट आनी नी कॅप आसता. सो जर एकूच कंपार्टमेंट गेला वी कॅन डू अ पार्शियल नी रिप्लेसमेंट प्रोवायडेड वी सिलेक्ट द पेशंट व्हेरी वेल. Okay. So selection criteria very important आसता, which of course the surgeon will know जो तो करता on regular basis ना. For some reason we feel ताका partial नी possible ना आनी ताका दुसरे कंपार्टमेंट जाल्ला. सो 2 जर कंपार्टमेंट जाल्ले किंवा 3 जाल्ले, which very commonly happens in inflammatory arthritis like rheumatoid arthritis आणि समटायम्स इन ऑस्टियोआर्थरायटिस व्हेरी सिरियस स्टेज जाल्यार मागीर आमकां टोटल करचें पडटा. सो आमकां फूल जॉयंट रिप्लेस करचो पडटा, ताका म्हणटा टोटल नी रिप्लेसमेंट. त्याच प्रमाणे हिप जॉयंटान there is only total hip replacement. तितून पार्शियल आमी अशें करना, वी डू अ टोटल हिप रिप्लेसमेंट. आनी हिप जॉयंटान तरेतरेचे मेटल्स म्हणजे एलॉयज अवेलेबल आसा. सो यंगर पेशंट वी डू समथींग कॉल्ड सॅरामीक ऑन सॅरामीक, ताची लायफ चड आसता. सो वी प्रिफर सॅरामीक ऑन सॅरामीक. होपफुली दॅट जॉयंट कॅन लास्ट दॅट पर्टिक्युलर पेशंट 25 वर्सां, मे बी इफ इज लकी 25, 28, 30 years तशें. आनी इन द एल्डरली एज ग्रुप मागीर वी हॅव डिफरंट ऑप्शन्स लायक मेटल ऑन प्लास्टीक ऑर सॅरामीक ऑन प्लास्टीक. ते 50, 55, 60, 70, 80 मागीर त्या वयान आमी ते जॉयंट वापरतात. So that is a hip replacement. Okay. So now for knee replacement surgery, तुम्ही एक knee एकाच टायमार सर्जरी करता किंवा दोन्ही both joints एकाच टायमान रिप्लेस करता? हाउ डू यू गो अबाउट? हाय, सो इट डिपेंड्स ऑन पेशंट. जर पेशंट सपोज एक्झाम्पल दोन्ही दोपरा बेंड जाल्या, ताका म्हणटा बोन नीज ऑर नॉक नीज सपोज वॉट एवर, आणि पेशंट जर मेडिकल फिट आसा आणि इफ इज लेस दॅन 70-75 years ऑफ एज, दॅट ऑल्सो वी सी टेक इन टू कन्सिडरेशन. सो मेडिकल फिटनेस, एज क्रायटेरियाज ऑफकोर्स आणि दोन्ही जॉइंट्स जाल्ले डेफिनेटली जाल्यार वी प्रिफर टू डू बोथ नीज टुगेदर. सो ताची एडवांटेज आसता की एकाच ऑपरेशन दोन्ही दोपरा जाली, एकाच ऑपरेशनान पेशंट चलपाक लागता, दोन्ही पांय सरळ जाता, एकाच टायमार ताका दोन्ही फिजिओथेरपी करपाक मेळटा दोन्ही पांयाची. सो दिस आर एडवांटेज ऑफ डुईंग बोथ नी रिप्लेसमेंट टुगेदर. सो इट इज नॉट अ बिग थिंग. दीस इज समथींग जे आमी करता फॉर लास्ट 15 years. आणि इन इंडिया नॉर्मली लायक बोथ नी रिप्लेसमेंट इज व्हेरी कॉमन. युजली भायर अब्रॉडान युजली बोथ नी रिप्लेसमेंट तितले प्रमाण आमी पळयना, बिकॉज आय हॅव ट्रेन इन सिंगापूर, आय हॅव ट्रेन इन सम अदर प्लेसीस लायक UK, Germany एंड ऑल. युजली भायर अब्रॉडान वी नॉर्मली ट्राय नॉट टू डू बोथ नीज रिप्लेसमेंट टुगेदर. बट युजली इन इंडिया लायक वी डू अ लॉट ऑफ बोथ नी रिप्लेसमेंट्स व्हेरी कॉमनली डन, बिकॉज आमचे कडेन पेशंटूय तशें येता विथ बोथ नी डिफॉर्मिटीज एंड ऑल. सो जर पेशंट आयलो विथ दोन्ही दोपरां वांकडी आनी आमी जर एकूच दोपर केलें जाल्यार तो पांय स्ट्रेट जातलो आनी दुसरो पांय वांकडो जातलो. सो मागीर पेशंट चलपाक डिफिकल्ट जाता, चलपाक मागीर त्रास, कुटपाक पडटा. जो म्हणसर तो दुसरो पांय आमी करना आफ्टर 3 months or 4 months, तो म्हणसर पेशंट हॅज गॉट अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम. सो ताका लागून युजली मेडिकली जर फिट आसा पेशंट आणि ऑल द क्रायटेरियाज आर फॉलोड जाल्यार मागीर डेफिनेटली वी वूड प्रिफर बोथ नीज टुगेदर. बट फॉर सम रिजन जर पेशंट आयला आनी एकूच दोपर वांकडे जालें जाल्यार ऑफकोर्स वी विल डू सिंगल नी रिप्लेसमेंट. रायट. आनी तर पोस्ट सर्जरी पेशंटाची रिकवरी कशी आसता आफ्टर नी रिप्लेसमेंट? सो आतां प्रोटोकॉल खूब चेंज जाला ऑफकोर्स. पयलीं पेशंट लायक आफ्टर ऑपरेशन 4-5 दीस 6 दीस हॉस्पिटलांत उरतालो. आतां फॉर अ सिंगल नी रिप्लेसमेंट आज सकाळीं पेशंट आयलो, वी ऑपरेट इमिडिएटली फटाफट विदीन 2-3 वरां भितर. वन्स ही कम्स आउट एनेस्थेसिया, ही स्टँड्स, ही वॉक्स, ही एक्सरसाइजीस. दॅट फास्ट? इट्स सो क्विक. ताका कांय ना, देर इज नो ब्लिडींग, कांय ना. वी डोंट पुट स्टिचीस, एवरीथिंग अंडर द स्कीन. ड्रेसिंग आसता, ताका आज ऑपरेट केल्यार फाल्यां न्हांवपाक मेळटा इमिडिएटली. आज ऑपरेट केल्यार फाल्यां घरा वचपाक मेळटा फॉर अ सिंगल नी रिप्लेसमेंट. जर आमी 2 बरोबर करता जाल्यार ऑफकोर्स वी कीप द पेशंट फॉर 2-3 days बिकॉज आमकां ताका ऑब्जर्व करचो पडटा मेडिकली एंड ऑल दस थिंग्स. बट फॉर अ सिंगल नी रिप्लेसमेंट व्हेरी सिंपल. आज ऑपरेट केल्यार इमिडिएटली गो होम. ताच्या मागीर सगळी फिजिओथेरपी घरा कडेन. Which has to be done. Which is usually home-based physiotherapy program. So based on patient खंय रावता, we usually recommend them त्या पर्टिक्युलर एरियांतले लोकालिटी फिजिओथेरपी घरा हाडपाचो फॉर एटलीस्ट एक 10-15 दिसां खातीर. सो दे कॅन ट्रेन हिम फॉर एक्सरसाइजीस आनी वॉकर घेवन चलचें पडटा इनिशियली एक 10-15 दिसां खातीर अंटील पेशंट इज कॉन्फिडंट. रायट. ताच्या मागीर वी फॉलो देम 1 month and 3 months.
ओके एंड द सेम इट इज विथ बायलॅटरल सेम विथ बोथ नी रिप्लेसमेंट्स एक्सेप्ट दॅट फिजिओथेरपी मातशी लांब जातली इतलेंच. बिकॉज इट इन्वॉल्व्स टू नीज. हय, बिकॉज दोन्ही दोतोरां बरोबर करची पडली. हा, सो ताका लागून. तर नी रिप्लेसमेंट सर्जरीन कितें कॉम्प्लिकेशन जावं शकता? See, every surgery you can have complications. Common complications like bleeding, infection, thromboembolism म्हणटा आमी, कांय न्ही. But usually in today's era, basically like we tackle all the complications. So ताका लागून like usually the complication risk is less than 1%. Right. Bleeding risk म्हण or whatever, infection म्हण or whatever no. Simply infection risk normally like no, usually we take all the precautions. म्हणजे प्री ऑपरेटिव्ह तांकां असेसमेंट करून तांगेले डायबिटीज चॅक करप, लेवल्स हाय लो सगळें करप, ताका पेशंट ऑप्टिमायज करप आनी मागीर ताका ऑपरेशनाक घेवप. सो ताका लागून युजली वी कट डावन द रिस्क टू बेर मिनिमम. बिकॉज हें ऑपरेशन जें आसता इज अ प्लॅन ऑपरेशन. वी आर नॉट इन हरी. इट्स नॉट इमर्जन्सी ऑपरेशन की तूं आयलो हांव फटाफट फाल्यां ऑपरेट करूया ना. वी विल ऑप्टिमायज यू. We will do all investigations, work up करतले, medical fitness करतले. If everything is okay आणि conducive operation, जाल्यार मागीर immediately we'll take you for operation. Secondly, operationचो टायमूय कमी जाला आजकाल because basically we operate with a team of course, so things go very fast. So आमी operate time कमी करता. Like one knee we can finish in 30-40 minutes. Both knees जर आमी करता 2 वरां काबार करता. So we are not keeping your knee exposed for long. Third, of course, we have OTs, which are laminar airflow OTs and all. ताका लागून कितें जाता, the infection risk also cut down जाता internationally, all across the world. And even in Manipal also we have those kind of OTs, so ताका लागून फायदा जाता. Fourth, we have operating hoods असतात, helmets and all that stuff. तितूनय risk कमी जाता. And fifth, we use different kinds of dressings. Right. जे dressings like basically also has got some anti-infective properties. So ह्यो सगळ्यो गोष्टी यूज करून of course usually like we usually never see infections किंवा bleeding किंवा आनी कसले complications. Right. तर एक क्वेश्चन आसा आमकां फेसबुकार. Are there any exercises for ankle arthritis? See, ankle arthritis एक म्हळ्यार of course not very common, पण of course केन्ना जाता ankle arthritis. Exercises for ankle arthritis will be similar to knee exercises जे असतात ती म्हणजे नीक जे असता मसल्स त्याच प्रमाणे ankle आजूबाजूक लागून मसल्स असतात जांकां आमी पेरोनियल मसल्स म्हणटात आणि टिबियल मसल्स म्हणटात. सो दोज एक्सरसाइजीस यू कॅन जस्ट लर्न फ्रॉम एनी फिजिओथेरपिस्ट. आय एम शुअर दे विल टीच यू. रायट. सो दोतोर आतां एका मनशान जर नी रिप्लेसमेंट सर्जरी केले, are there any precautions or preventive measures that he or she needs to take after knee replacement surgery? No, after replacement surgery, basically what we ask patients is basically 2-3 months of good physiotherapy. You have to do it. That's very important. Physiotherapy is very important because see, most of the patients come to us and they say like, doctor, like I've done this replacement XYZ place, आपलो पाय bend जायना. That is basically because not it was surgeon's mistake. That is basically because you have let yourself down in physiotherapy. So तुम्ही physiotherapy बरी करा, involve a physiotherapist, be in touch with the physiotherapist, regularly consult your surgeon as and when तो तुमकां सांगता यो आनी मेळ म्हणून, आणि aim to achieve that movement which is expected out of you. Right. A normal joint knee replacement joint, let's say for that matter, can easily bend from 0 to 130 or 140 degrees. ताका म्हणटा आमी हाय फ्लेक्स जॉइंट. आणि आजकाल every company like comes up with high flex joints. Right. Which has been in the market for last 10-15 years now. So if the joint can bend to 130-140 degrees, it is the responsibility of the patient to do the exercises and get the knee bent. Because the doctor has done his job of operating. Because his job he will do, of course. That's like is the physiotherapy job. Rest is on you. And the onus is on the patient. So I mean, we always tell the patient, first you exercise. That's very important. Exercise kar and you're through. तर आणि गोल्ड नी हो शब्द हांवें खुबदां ऐकला with regards to knee replacement surgery. So what is this gold knee? See, gold knee is kind of a coating. It is not actual gold, of course. It's a kind of a coating. So that coating, gold knee. So the same alloys, ताका इथे coating करतात with a component which is called titanium niobium bromide. It's one component. जे coat करतात, they spray it on it. Okay. So they spray basically they put like 8 layers of spray on that particular joint. And ताका लागून कितें जाता, joint normally there are 2 metal components and 1 plastic component. So the wearing of that plastic कमी जाता because of this coating. Now, because that coat is yellow in color, so they call it a gold knee, but basically it's called opulent knee, OPULENT. Okay. So that coating लागून basically कमी येता, जरा कमी येता, ताका लागून ताका म्हणटा gold knee. Similarly, we have another company which is Oxenium, which is a Smith and Nephew company. ताका आनी तरेची coating असता, which sometimes they also called a ceramic coating, but basically ती coating basically is black in color. ताका म्हणटा Oxenium. So Oxenium also and gold knee as well can last you for as long as possible. And तांची knee bending capacity चड असता, तांचे friction कमी असता, तांकां flexibility चड असता, आणि hopefully these joints can last much longer than the existing joint. Right. So तांकां आमी usually केन्ना वापरता जेन्ना वय कमी असता. Okay. So if a patient comes to us in their 40s, let's say, or 30s, or maybe, sukun 20s, but in 30s, 40s, 50s, and the patient ayalo, younger patients, we would prefer to use this kind of coated implants so that tancho joint must have life vadini. Because we don't want to do a revision surgery immediately in 10-15 years and all, 20 years and all. Right. So hopefully, if lasts them long, nothing like it. Right. So आयच्या ह्या कार्यावळीन तुजो टेक होम मेसेज आमच्या व्ह्युअर्सांक कितें आसतलो?
सी म्हजो व्ह्युअर्सांक एकूच मॅसेज आसा की बेसिकली ऑस्टिओ आर्थरायटीस किंवा आनी कसले तरेचें आर्थरायटीस इज व्हेरी सिंपल ट्रिटमेंट व्हडलेशें कांय अशें डिफिकल्ट नासता पूण त्या वयाचेर तुमी त्या प्रॉब्लमाची तुमी काळजी घेवपा जाय लायक फॉर एग्जांपल तुमकां जर केन्ना डॅमेज जालो धोपर इंज्युअर्ड जालें कितें जालें देर एंड देर तुमी तुमच्या दोतोराक मेळून MRI स्कॅन करा देर एंड गरज पडली जाल्यार आर्थ्रोस्कोपीक की होल सर्जरी करून तो प्रॉब्लम थंयच तुमी निपटया तो जर तुमी प्रॉब्लम घेवन बसलो लायक एनी आजारा भशेन लायक हार्ट आजार किंवा अशें जाल्यार तो प्रॉब्लम वाडटलो सो ताका लागून तुमी देर एंड देर यू डू ट्रिटमेंट डेफिनेटली आय एम शुअर लायक यू कॅन टेक गुड केअर ऑफ इट सेकंड व्हेरी इंपॉर्टंट एक्सरसाइज यू हॅव टू एक्सरसाइज योर मसल्स डेफिनेटली ते करचेच पडटा तुमकां नी एक्सरसाइज करा एंकल एक्सरसाइज करा हिप जॉइंट एक्सरसाइज करा एक्सरसाइज व्हेरी इंपॉर्टंट बिकॉज मसल्स जर स्ट्रॉंग जालें जाल्यार ते जॉइंटाक ऑफ लोड करता सो जॉइंटार लोड कमी जाता दॅट इज व्हेरी इंपॉर्टंट बिकॉज वॉट हॅपन्स युजली वी व्हेरी सी लायक आर्थरायटीस व्हेरी कॉमन इन फिमेल्स बेसिकली बिकॉज इनहेरंटली मसल्स वीक आसता ऑन टॉप ऑफ इट ऑबेसिटी तुमचें वजन वाडटा की डेफिनेटली तुमचो लोडूय कमी जाता लोडूय वाडटा जॉइंटाचेर तुमचें जर वजन 1 किलोन वाडलें जाल्यार द लोड ऑन द जॉइंट इनक्रीज बाय 3 किलोज सो दॅट इज अ कॅल्क्युलेशन सपोज तुमचे 100 किलो वजन आसा जाल्यार लायक मल्टिप्लाय बाय 3 म्हणजे 300 किलोज लोड इज टेकन बाय नी जॉइंट सो ताका लागून वेट रिडक्शन इज व्हेरी इंपॉर्टंट मसल स्ट्रेंथनिंग इज व्हेरी इंपॉर्टंट एक्सरसाइज व्हेरी इंपॉर्टंट बी एक्टिव दॅट इज व्हेरी इंपॉर्टंट जेवण तुमी बरें जेवा ईट लॉट्स ऑफ ग्रीन्स एंड रेड्स एंड डिफरंट कलर्स ऑफ वेजिटेबल्स लॉट ऑफ एंटीऑक्सिडंट्स खाया तुमी उदक भरपूर पिया हायड्रेशन इज व्हेरी इंपॉर्टंट टर्मरीक इज सपोजिडली व्हेरी गुड दॅट डजंट मीन तुमी लॉट्स ऑफ टर्मरीक बट आजकाल खूपशे सप्लिमेंट येता मार्केटान वीच हॅव टर्मरीक इन दॅट इंडियन फूड एंड आय थिंक टर्मरिक we anyways normally use Indian food, Indian kitchens, let's say. So त्यो गोष्टी तुम्ही वापरा definitely. आणि suppose for some reason सगळे करून suppose कमी जाना, please consult your respective doctors or surgeons, whatever. घेऊन बसू नका. घेऊन बसून definitely. And there are different sciences as well. आम्ही आता we offer allopathy because we have allopathic trained doctors. But definitely you can also like go back to other forms of treatment like it could be homeopathy or Ayurvedic and all. As long as it gives you relief. But जर कमी जायना please come and consult your doctors of course and do all these things. I am sure like you can live a very nice and painless life. रायट तर तुका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा खुबशी म्हायती तुवें आमकां दिली तुजो मोलादीक वेळ काडून आमच्या सांगाता कांयच तूं स्टुडियोन आयलो आमच्या सगळ्या प्रश्नाच्यो जापो तुवें दिल्यो आनी अबावट नी रिप्लेसमेंट सर्जरी आनी जॉयंट रिप्लेसमेंट तुवें आमकां इतली म्हायती दिवन थँक्यू सो मच फॉर टेकिंग आउट टायम इश्टानो मेळुया फुडल्या सप्तकाक म्हज्या वांगडा आसतली डॉक्टर चेतना नायक ती एक ENT सर्जन म्हणजे नाक कान आनी ताळ्याचे जे डिजीजीस आसा त्या बद्दल तुमचे सगळे प्रश्न जे आसा ते तुमी तयार दवरात पळयत रावात प्रुडंट काळजी घेयात आनी मोग आसूं हांव डॉक्टर चेतना नाईक उलयता कान नाक घसो आनी गुवाळ्याचे दोतोर मडगांवच्यान 27 तारखेक प्रुडंट मिडियाचेर जी कार्यावळी जातली आसा हॅलो दोतोराची तेतूंत तुमी फोन करून कान नाक ताळो आनी गुवाळ्या संबंदीत कितें तुमगेले प्रश्न आसतले ते तुमी लायव्ह फोन करून विचारूं शकता हांव त्या सगळ्या प्रश्नांची उत्तरां दितलें तर येता 27 तारखेक प्रुडंट मिडिया तुमी फोन करूं शकता